बारी बरी जाली, बरी आसा. सगळ्यांनी पळयची जाल्ली ती मुवी आनी ह्या मुवींत एक इमोशन्स बरे आसात आनी पळोवच्याक आमकां एक आतुराय आनी तशेंच आमकां एक ह्या मुवींत संदेशय आसा, संगीत आसा आनी मुवी बरी आसा. सगळें बरें मागता आनी सगळे लोकांक सांगता, येवन पळोवची एक गरज आसा म्हणून बघता म्हाका. मूवी बरी आसली. Like, it was something new want see, so it was really good. भारी बरें जालां. नीज सांगता जाल्यार हांव रडलो. हांव एक्चुली बेगीन इमोशनल जाता. बरें जालां, रियली एक गूड मुवी. अशें मस्त पिक्चरां आनी येजे म्हणून आमी आमची आशा. ಆ ಮೂವಿ ಬರೇ ಆಸಲ್ಲೆ. I can see once again. Yeah, it was very good. The story was good. It was good. Yeah. You liked it? Yes, I liked it. Nice, nice, super. ಬರೀ ಅಲ್ಲಿ. Very nice, very nice. Very nice. बरें आसलें. कोंकणी समाजाक एक बरो पिक्चर म्हूण सांगया. Very nice, very good. ಬರೀ ಅಲ್ಲಿ. ಬರೀ ಅಸ್ಲಿ, ಬರೀ ಅಸ್ಲಿ, ಬರೀ ಅಸ್ಲಿ. बरें जालें, बरें जालां. Super. Very nice, very nice. Very good movie, good. बरी काणी, बरें म्युजीक, बरें acting. Super hit, keep it up. बराबर बराबर, सुपर. कुटुंबा समेत पळोवची जातली मुवी. पोता नाच आनी बरें आसा. सुपर्ब आनी ॲक्टिंग बरें आहलें सगळ्यांचें. काँग्रेट्स. बरें असलें, भारी बरें जालें. परतून परतून पळया आमचं. ಭಾರಿ ಬರಿ ಆ್ಯಕ್ಟಿಂಗ್, ಸಕ್ಕಡೆಂಚೆ ಆ್ಯಕ್ಟಿಂಗ್ ಭಾರಿ. ವೆರಿ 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 ಕಳ್ಸಕ್ ಲಕ್ಷ ಬರಿ जालें. ಭಾರಿ ಬरे जालें ಆ್ಯಕ್ಟಿಂಗ್. ಹಾಂ, बरें आसलें मूवी, बरें आसलें ಆ್ಯಕ್ಟಿಂಗ್, बरें जालां. भारी सुबी जालें. ಭಾರಿ ಬರ ಅಲ್ಲೇ ಫಿಲ್ಮ್, ಖುಷಿ जाली पळोवन. अवे ही मूवी दुसरे फावटी पळोवची, भारी बरी. Second time I am watching this with the same excitement. ಭಾರಿ ಲೈಕ್ जाली ಮಾತ್ರ. So good, actually. It was so good. Fantastic. ಭಾರಿ बरें जालें, बरें जालें. सिंगर सिंगींग आनी पुरा पळय सकट पोदां पुरा बरी जावन आली. ॲक्टरांची ॲक्टिंग बरें जालें. ಸೂಪರ್, ಭಾರಿ ಬರೋದಲ್ಲ. ಕಾಲೆ ವೇळ ಗೆಲ್ಲತ್ತು ಕೊಳೋಣ. ಫಿಲ್ಮ್ ಟೋಟಲಿ ಪೂರ ಏಕ್ ಎವಾರ್ಡ್ ಏಕ್ ಚಾನ್ಸ್ ಅಷ್ಟಲ್ಲೇ. ಕೊಂಗ್ ಅಂತ ಏಕ್ ನಾವು ವರ್ಷದಲ್ಲೇ ಫಿಲ್ಮ್ ಇಲ್ಲೇ ರೋಡೋಂಕೆ ಅಲ್ಲೇ ಮಗೆ ಗಮ್ಮತ್ತೆ ಅಲ್ಲೇ ಬರೋ ಎಂಜಾಯ್ केलें आमी. हां, हांव ॲक्टर जावन सांगता, सगळ्यांचे एक ॲक्टिंग बरें केलां. सुपर, बरें बरें. मूवी भारी बरें आहलें, सुपर्ब. सगळ्यांचे अभिनय मस्त खुशी जाली आनी एक म्हाका मस्त टचिंग म्हळ्यार सकट संगीतकाराचे तुमी उडास काडलो, भारी अपुरबायेचे आनी मेसेजी बरी आहली. ॲक्टिंग सगळ्यांचे सुपर्ब आहलें. शायना, ऑल the best, congrats. भारी सुपर आसले आनी आमकां मस्त, म्हाका मस्त खुशी जाली. आनी सर कलाकारांचे ॲक्टिंग, सॉंग जावन दी आनी खंयची इमोशनल म्हाका रडूंक येयलें आनी मस्त खुशी जाली. मूवी बरी लागली. एक डिफरंट कॉन्सेप्ट, विशेष जावन संगीतांत एका कलाकाराची पोडणी, उठणी आनी ताणें मुखार सून वरचें एक जिवितांत खंयचे परे हंत येतात तें बरें पळोवन खुशी जाली. आनी full of entertainment, at the same time एक मेसेज दिता. आनी विशेष जावन आमचो मेल्विन पेरीस सराची पदां, ती एक पयलींची पदां म्हूण कळोंकूच नात, म्हळ्यार बऱ्या तरेन वळोन गेले संगीताचें पयण. सो सर जैत मागता संगीत पयणाक. देव बरें करूं.